आणि पब्लिकाक तुम्ही सांगिल्ले, आमदारान सांगिल्ले पयली की खंयची तरी मुळां आनी पाळां घट करपाक काँग्रेसीन आयला म्हणून. ती मुळां खंय गेली आनी मुळां कोणी कापली हें सांगपाक जाय. ते टबले दिले, खंयचे पेवर्स घातले, खंयचे म्युजीक सिस्टम दिले. तुम्ही रिलिजनाक हांगा हें करनाकात. सगळे आमी गोंयकार एक आसा. हिंदू, मुस्लीम, सीख, इसाई, ख्रिश्चन सगळे एक आसा. पूण गोंयकारांनो पांया पडटा एक मायंड डायवर्ट करनाकात. हेंच्या जे कितें करता पळय जादू, त्या जादूवान तुम्ही फसोनाकात. नमस्कार सर, आता ZP इलेक्शन लागीं पावला सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन. कितें सांगपाचें दिसता आनी तुमची तयारी सद्या कशी आसा आम आदमी पार्टीची? पयली गजाल तुका सांगप म्हटल्यार आम आदमीची तयारी खूब वेगान आनी खूब फास्ट हितून धांवल्ली आसा. तयारी बरी आसा, लोकांचो रिस्पॉन्सूय बरो आसा, लोकांचो आशिर्वादूय बरो आसा. लोक सांगता फुडें सर आमी आसा तुमच्या फाटल्यान म्हणून. कित्याक लोक ह्या भ्रश्ट सरकाराचेर विटलेले आसा. आनी आमचे पार्टेन एक अशें डिसिजन घेतलें की आमी कॉमन मॅन जे कोण आतां म्हाज्या हेजेर हांगा लेडीज जाला, हांव एक्चुअली पार्टिसिपेट करपाक सोदता पण आतां लेडीज जाला. ह्या कारणान जे पार्टी आमचे आमकां डिसिजन दितले, जे कोणाक खंय कॅन्डिडेट म्हणून घालतले, त्या कॅन्डिडेटाक आमी अवश्य फुडें सरून सपोर्ट करतले आनी ताका जिखूनय हाडटले. दुसरी गजाल, आतां हांसपाचें काय रडपाचें कळना. कित्याक हांवें आमचो पयलींचो ZP म्हणजे आतां प्रेझेंट ZP आसलो तो 1.5 वर्सां कितें तरी ताचे त्या दीस आयकलें हांवें जो कमेंट केलो ते की तो सांगता की आमदाराच्या हेचेर तांणी खंय खुबशे कितें प्रोग्राम केले, कोणाक तबली वाटली खंयच्या स्कुलाक, कोणाक म्युजीक सिस्टम दिले, कोणाक आनी कितें दिलें. म्हाजें म्हणणें इतलेंच. आनी हांवें पयलीं न्यूजार सांगिल्लें मिडियाचेर, जी स्कुलाक तबली दिली तांकां तबल्याची गरज आसा काय ना. तबली कोणूय दिवंक शकता, ते हाडूंक शकता. बट तांकां नेसेसरी कितें जाय आसलें हें तुमचे कडेन मागिल्लें. तांकां नेसेसरी जाय आसलें बस. जी बस बालरथ, लास्ट टायम तुमी पळयला ती भुरग्यांची हालत कशी जाता. भुरगीं घरा कडेन सुट्टाना एक ट्रीप मारपाक वता, दुसरी भुरगीं रावता आनी घरा पावता आमचो खूब लेट जाता. येवन दफ्तर उडोवन ताका परत ट्युशनाक. हे नेसेसरी आसलें. आज तुम्ही तबली दिल्या ती लोकांक सांगता, तुम्ही पेवर्स घातल्या ते लोकांक सांगता. हां कितें अर्थ? आनी आमदार फकत रेबिना कापूंक भोंवता ह्या दिसांनी. तो सालिगांवचो रोड जो आसा पळय तो रोड केला तेंच्यांनी, पण मदींच भितर गेला तो कोण पळयतलो? हांव अक्षरशः सालिगांवचो रोडा खातीर अक्षरशः कितलेशेच फावटी हांचे कडेन गिडगिड्यालो. अक्षरशः गिडगिडोवन लास्ट मोमेंटार आमच्या हितून जे लोकांचो प्रतिसाद घेवन कॅम्पेन स्टार्ट करून सायन घेतल्यान लोकांच्या आशिर्वादान तो रोड जावन पडलो. आयज त्या फूल सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या आशिर्वादान तो रोड जावन पडलो. हे कोण पळयतलो? तुम्ही तबली दिली आनी मायक सिस्टम दिले, कितें दिलें म्हणून तुम्ही आनी एक वर्स आनी 5 वर्सां मागता. खंयच्या कायद्यान मागता 5 वर्सांनी? जाली 22 वर्सां आसा. ह्या 22 वर्सांत कितले दिये लायले ते सांग. कितली जॉब दिले? जर आमदाराचे हात जर तुज्या तकलेर आसा जाल्यार तुवें कितले दिवे लायले ते सांग. ह्या पब्लिकाक सांगपाक जायच. तुवें कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो ह्या सर्वसामान्य गरिबांक, लोकांक, ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो आयज सांगपाची गरज आसा. आज तुमी हेच सांगताले कित्याक तुमचे कडेन पर्याय ना. कित्याक जेन्ना आमी डोर टू डोर जेन्ना लोकांक मेळटा तेन्ना लोक सांगता तांची परिस्थिती कितें आहा ती, तांचें दुख्ख कितें आसा, तेंचें दुखणें कितें आसा तें. आयज हे दुखणें तुमी दारान जेन्ना वयतले पळय लोकांच्या, तेन्ना तेच लोक तुमकां विचारतले की हाडलेलो आमदार काँग्रेसाचेर आनी हुडकी मारून BJPन गेलो कित्याक काय म्हणून. हे लोक आयज तुमकां विचारपाक रावल्या, अक्षरशः रावल्या. जेन्ना आमी वता तेन्ना आमकां सांगता ह्यो गजाली ज्यो आसा पळय ह्यो साद्यो धरनाका. 2027 तुमी आतां इलेक्शन लागीं पावले म्हणून तुमी उजगाटना रेबिना कापीच रावतले, रोड करीत रावतले. पूण त्या रोडाची गॅरंटी कितली आसा पळय ती आयज सांगपाक जाय पब्लिकाक. तुमी रोड आमी करता तेजी वॉरंटी 5 वर्सां आसा म्हणून. नाल्यार आमचो सरकार आयलो म्हणटकर आमी वॉरंटी दितले, आमी गॅरंटी दितले. आमची गॅरंटी अशी नासतली की आमी एकदां दिले काय दिले आनी तो रोड 5 वर्सां उरतलो. ही आमी गॅरंटी. तुमी कितें गॅरंटी दितले? आनी पब्लिकाक तुमी सांगिल्ले, आमदारान सांगिल्ले पयलीं की खंयची तरी मुळां आनी पाळां घट करपाक काँग्रेसीन आयला म्हणून. ती मुळां खंय गेली आनी मुळां कोणी कापली हें सांगपाक जाय. ते टबले दिले, खंयचे पेवर्स घातले, खंयचे म्युजीक सिस्टम दिले.
तुम्ही रिलिजनाक हांगा हे करनाकात. सगळे आमी गोंयकार एक आसा. हिंदू, मुस्लिम, सीख, इसाई, ख्रिश्चन सगळे एक आसा. पूण आयज जे तुम्ही केला पळय गेल्या 4 वर्सांक ताची जागा 2027 तुमकां लोक दाखयतले. आनी लोक दाखयतले ह्या झेडपी इलेक्शनाक तुमची जागा कितें आसा पळय ती. हांव चड उलयना. तुवें कमेंट केला आनी त्या कमेंटाक हे म्हाजो रिप्लाय तुका. तुवें जर फुडें येवन सांगलें की आमी इतलें कितें दिलां म्हणून जाल्यार तुवें आयज सांगपाक जाय. तुवें आमदाराच्या कुस्तार नोकऱ्यो कितल्यो दिल्यो लोकांक पळय त्यो. देव बरें करूं. सर म्हजो एक प्रश्न आसा. तुमी म्हणटा आतां कितें दिला तर सरकारान सध्या म्हाजी घर स्कीम हाडलेली आसा. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय हांव ताचेर चड उलयना कित्याक ती सद्या केस आसा पळय ती माननीय कोर्टान आसा. पण हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां जेन्ना 2022 एक स्कीम हाडिल्ली बायलां खातीर 3 सिलिंडर काय 2 सिलिंडर फ्री दितले म्हणून. आज ते हांव प्रश्न विचारता आमच्या सगळ्या महिलांक. जी महिला आयज किचनान आनी सगळे हेजेर काम करता पळय तांकां विचारता ते 3 सिलिंडर काय 2 सिलिंडर ते मेळ्ळे तुमकां काय म्हणून. मेळूंक नाच पळय. ही जस्ट अफवा. ही फकत पेपर तुमच्या हातीन दितले फकत इतल्याच गजालीक की आता हे झेडपीचे इलेक्शन आहा. तुमचे मायंड डायवर्ट करपाक. पण प्लीज गोंयकारांनो पाया पडटा एक मायंड डायवर्ट करनाकात. हेंच्या जे कितें हे करता पळय जादू त्या जादूवान तुमी फसोनाकात. कित्याक हे मायंड तुमच्या आयज गोंयकारच्या शिक्षणावर सर्वसामान्य लोक शिकलेलो लोक आसा. लोकांक सगळें खबर आसा आज हे कितें चल्लां आनी कितें करता पळय ते. त्या खातीर चितात. वोट करता आसतना वोट मारता आसतना चितात आनी वोट करात. ही झुमला पयलीं म्हटिल्लें झुमला पार्टी. हे झुमला पार्टीन कितले झुमला केला पळय हे सर्वसामान्य मनशाक खबर आहा. जेन्ना ती 2022 स्कीम काडली पळय सिलिंडराची ती सेम आतां ते झुरोवपाक आयल्या. आनी तुमच्या हातीन जे दिता पळय ताचो कांय व्हॅल्यू उरचो ना. म्हाजे इतलेच सगळे सबंद गोंयकारा कडेन हांच्या त्या हितून वचनाकात. हे खंय तरी जादू करतात. हे जादूवान खंयच वचूं नाकात. कांयच जावपाक ना. आनी जालें जाल्यार बरी गजाल. पण इतलेंच सांगात इलेक्शन जाल्या उपरांत करया म्हणून. जाता जाल्यार पळोवया. सर हे फकत अफवा. माझा एक प्रश्न असा सर. तुम्ही आता आमदाराक आणि झेडपीक एक क्रिटिसाइज करतात. ते वयता थंय इनॉग्रेशन करता ते पण डेव्हलपमेंट पार्ट करता न्ही ते पब्लीक डिमांडाचेर. तर हेजेर कितें म्हणपाचें दिसता? अरे तबला म्युझिक आनी पेवर्स हो डेव्हलपमेंट. डेव्हलपमेंट कितें? डेव्हलपमेंट जावपाक जाय कितें? डेव्हलपमेंट जावपाक जाय सर्वसामान्य गोंयकाराक जे शिक्षीत आसा जे यूथ आयज इतले शिक्षण घेवन बेकार आसा तांकां जॉब दिवपाक जाय मरे. ते जॉब खंय आसा? ते वाटले म्हणून तुझे लोक आयकता आयज. पयलीं जाताले ते कोंबड्यो चिकन खाल्ले पाव खाल्ले मारलो वोट. आतां सगळे लोक शिकलेले आसात. पयलींच्या भशेन लोक ना. पयलीं जाणटे सांगताले आनी आमी वोट मारताले. आयज भुरगे सांगता भुरग्यांक खबर आसा परिस्थिती कितें येवपाची आसा ती. आनी त्या परिस्थितीचेर वोट मारतना ही जे आसा पळय हे चिंततले यूथ जे चिंततले आनी यूथ चिंतूनच वोट करतले. आनी हे सगळे दिता आसतना हाचेर हांव क्रिटिसायज कोणाक करना. पूण क्रिटिसायज करिनासतना आनी सांगनासतना फाल्यां सकाळीं कितें आसा सगळे एक आसतले सगळे जातले. पण कितें आसा ह्या लोकांक जनतेक ज्या भुरग्यांक यूथ आसा शिक्षण केल्ले आसा तांकां नोकऱ्यो कोण दितलो? आज तेणी नोकरेचें उलोवपाक जाय आसलें. हे तबला पेवर्स आनी म्युझीक सिस्टम हेचे खंय रे उलयता? हे कितें? हेच करपा खातीर तूं 5 वर्सां निवडून आयिल्लो? सांग म्हाका. हेच करपा खातीर आहले तूं समाज सेवा करान दी आसलो न्हू. तूं निवडून जेन्ना एक प्रतिनिधी म्हणून निवडून येता एक आमदार म्हणून निवडून येता पळय तूं तेन्ना तांणी लोकांची कॅर घेवची आसता. लोकांक कितें बरें कितें ना कितें जाय हे चिंतचें आसता. पण आयज कोणाचेच कितेंच चिंतिनासतना ते सगळीं कामां करता. पण म्हाजें इतलेंच मागणें जनते कडेन चिंतात आनी फुडें सरात. आनी हांव तुमकां कांयच सांगना. सर तुमचो आतां कॅन्डिडेट डिसायड बीन जाला झेडपी खातीर? झेडपी सद्या कॅन्डिडेट आमचो चालू आसा आनी कॅन्डिडेट रोखडोच डिसायड जातलो. पार्टी हायकमांड जे आमकां डिसिजन दितले आनी जो आमचो उमेदवार म्हणून फुडें येतलो ताका आमी सपोर्ट करतले आनी ताच्या वांगडा आमी सपोर्ट करून ताका जिखूनय हाडटले. थँक्यू. देव बरें करूं.